Sadhguru Dhume visited Mauling and interacted with residents over local concerns. Residents highlighted the lack of toilet facilities, saying a government survey had been conducted but no further action followed. Dhume assured them of necessary steps to address the issue. आणि आता हे बाई कडसून येता ते घराचे आमचे जांग जाय आणखी आमचं कोण ना आधार कोण ना योग चेडो एक टॉयलेट जाय आणि माझे सध्या पत्रे आसा ते माझे सारके करूंक जाय. धुमे सरान माझे सगळे मोडलेले ते दुसरे दिसा सर येयलो पळून गेलो. तिसरे दिसा पयल्यार सगळे मोडले सामके कोसळून पडले. चवथ्या दिसा सरान माझे सगळे एका दिसा भितर सकाळी येवन सांज मेरेन 8 जाता म्हणसर सगळे मद्यार करून पुरे केले. सगळे सारके वेवस्थेन केले आणि आता सद्या लोकांक टॉयलेटीची गरज आहा. ते टॉयलेटी ह्या सरान करून दिवच्यो. आमच्या मावळंग्यान चडशा जाणांक टॉयलेटींचो प्रॉब्लम आहा सगळ्यांक. तेका लागून आयज आमच्या हांगा धुमे सर येयलेले आसा. तेंचे कडेन आमी सगळ्यांनी सांगलां मेळोन की आमकां मातशो ह्यो टॉयलेटीचो प्रॉब्लम जो आसा आमचो तो मातसो सॉल्व करा म्हणून. म्हाका म्हाका एक टॉयलेट आमकां ना इतकीच मी मागता म्हणजे घरा कडेन मागता टॉयलेट म्हाका. राम मयेकर, सीता सकाराम मयेकर. आमी पंचायतीन गेल्यो संडास मागपाक गेल्यो तेन्ना आमकां तेंच्यांनी ऑफिसान धाडली, वनात धाडली आनी तेंच्यांनी आमकां काय सांगलें तुमी लग्नाचो तेर्मो घेवन या म्हणून. आनी आमच्या कडेन लग्नाचो एकट्या कडेन आसलो म्हणून सगळ्यां कडेन बायलां कडेन लग्नाचो तेर्मो ना न्हू सर. तेका लागून आमी परत वचकच ना. मागीर घराचें करूंक गेलें जायना म्हणटा. मद्दी आमचें घर कशें शाणपणूच ना. तुमी पयल्यार जाता कशें म्हणून बांदपाचें आनी कितें करपाचें तें चड. हां आयज तेणी दिली रमेशान धुमे. हो मिटिंगेक या मागीर कितें तुमचें सोल्युशन आहा तें सांगा म्हणून सांगलें. ना आतां सांगलें न्हू संडास ना घर ना दिता म्हणटा न्हू. पार्वती शंकर मयेकर. आमी संडासाक हें वचकच ना. घराचें केल्लें आमचें जांग ना आनी आतां हे बाई कडसून येता तें घराचें आमचें जांग जाय आणखी आमचो कोण ना आधार कोण ना योग चेडो आहा तो खंय ना असो घरात कडेन. ते बाईन आमकां हें करून दिवंक जाय म्हणून या मयेकर वाडा. आनी काय आता तुमच्याकडे सद्गुरू धुमे तेंच्यांनी कितें सांगलें दिता म्हणून सांगलें करून. पुंडलीक मयेकर आणि मी सरां कडेन मागलें की म्हाका रिपेरींग जाय घर अशें आनी म्हाका एक टॉयलेट जाय आनी म्हाजे सद्या पत्रे आसा ते म्हाजे सारके करूंक जाय आनी म्हाका फक्त आनी सरां कडेन हेल्प जाय असो. आनी सरां कडेन तशेंच मागलें आनी म्हाका तिणी दिता म्हणून सांगलें आनी हें केलें तेणी. अर्जून गोपिकी गांवकर. आयज धुमे सरान म्हाजे सगळे मोडलेले ते दुसरे दिसा सर येयलो पळून गेलो. तिसरे दिसा पयल्यार सगळे मोडले सामके कोसळून पडले. चवथ्या दिसा सरान म्हाजे सगळे एका दिसा भितर सकाळी येवन सांज मेरेन 8 जाता म्हणसर सगळे मद्यार करून पुरे केले. सगळे सारके वेवस्थेन केले आणि आता सद्या लोकांक टॉयलेटीची गरज आहा. ते टॉयलेटी ह्या सरान करून दिवच्यो. आयज हो सरान म्हाजे धुमे सर सगळे म्हाजे करून दिले आनी 4 दिसाच्या भितर म्हाजे सगळे गडाक गुम करून दिले. तेन्ना ह्या धुमे सराक बरें तेवान आयुश्य दिवचें. गरीब लोकांचे अशेंच करून तेणी दिवचें आनी गरीब लोकांक तो पावचो आनी इतले मी तेचे आभार मानता. नमस्कार, म्हजें नांव दिपा गांवकर. आमच्या मावळंग्यान चडशा जाणांक टॉयलेटींचो प्रॉब्लम आहा सगळ्यांक. तेका लागून आयज आमच्या हांगा धुमे सर येयलेले आसा. तेंचे कडेन आमी सगळ्यांनी सांगलां मेळोन की आमकां मातशो ह्यो टॉयलेटीचो प्रॉब्लम जो आसा आमचो तो मातसो सॉल्व करा म्हणून. आनी तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिलां की आपूण करता म्हणून सगळ्यांचें. म्हाका एक टॉयलेट आमकां ना इतकीच मी मागता म्हणजे घरा कडेन मागता टॉयलेट म्हाका. हय मी तशें संडासाच्या सरा कडेन मागता आनी काय. गजानन नाईक. माझे फाटसून पत्रे सबन गेल्ले आहा मोडलेले आहा. त्या सरा कडल्यान हांव सांगलां सारकें करून दिया म्हणून. तेंच्यांनी म्हाका सांगलां सपोर्ट करता म्हणून. इतलेंच म्हाजे देव तेंचे देव बरें करूं.
सध्या आमी मावळिंग्या मयेकर वाड्यार आसा आनी आमी हांगा तेंची समस्या जाणपाक आमी जमलेले आसा आनी तेंची जे हांगा जे रहिवासी आहा जे स्थानीक आहा तेंची खुबशी समस्या आहा हांगा. तेंची चडशी समस्या आहा की तेंचे घराचे रिपेरींग कामाची गरज आहा तांकां. घर जें आहा तांकां थोड्यांची मातयेची घरां आसा, थोड्यांची छप्परां गेल्ली आसा. अशी घराचीच मेन तेंची कामां खुबशीं कामां हांगा पेंडींग आसा. आनी सेकंड थींग तेंचे टॉयलेट तांकां ना. टॉयलेट फेसिलिटी जी बेजीक नेसेसिटी आहा म्हणजे आमची लायफाची ती तेंची टॉयलेट तांकां फेसिलिटी ना. तेंच्यांनी कितें तेंचे प्रोसेस केला पूण ते फुडें सरोंक ना म्हणटा. तेजेर आमी भर दितले आनी जे कितें फेसिलिटी तांकां मेळोंक जाय ती मेळपाचो प्रयत्न आमचो चालू आसतलो. तशेंच तेंचे हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चर जे गांवांत जे आहा न्ही तेंचे रस्ते जावं नाल्यार तेंचे बाकीचे जे एक्सेसिबिलिटी जे एप्रोच रोड आनी कितें आहा न्ही ते तेंचे खुबशे कमी प्रमाणान आहा तेंचे हांगा. तेजेरूय भर दिवपाची गरज आहा. तशेंच जे यूथ आनी महिला तांकां बी कितें तरी रोजगार दिवपाची गरज आहा. जेणे करून जे गांवाचें डेवलपमेंट जातलें, इकॉनॉमी तेंची वाडटली आनी तांकां एक सेल्फ डिपेंडंट कशें ते महिला जावं भुरगे जे आहा न्ही ते फुडें सरोन जे गांव फुडें प्रगतीच्या मार्गार हाडटले. तसो आमी तांकां आश्वासन दिलां की जें कितें जाता आमचे कडेन जे आमी धुमी फावंडेशन अंतर्गत जे कितें जाता फेसिलिटी ते आमी तांकां दितले. तांकां कसो सपोर्ट करूंक जाय, खंयच्या प्रमाणान आमी तांकां सपोर्ट करूंक जाय, तेंची जे घरांक जे कितें जाय न्ही आनी तेंचे बाकीचे जे फेसिलिटी तांकां कितें जाय तेजेर आमी भर दिवन तेंची आमी आतां विचारपूस केल्ली आहा आनी तेजेर भर दिवन आमी ते फुडें सरोन ते तांकां आमी अशा जे लोकांक सदांच आमचो फाटिंबा आसता आनी तेच्या खातीरूच आमी फुडें सरलेले आहा. जे गोरगरिबाचो जो विकास जावंक जाय जो तांकां फेसिलिटी मेळोंक जाय, जे तांकां बेजीक फेसिलिटी नेसेसिटी जे आहा लायफाची त्यो तांकां मेळोंक जाय आनी हो तेंचो हक्क आहा. आनी तेच्या खातीर आमी सदांच फुडें सरता आनी जे तांकां जे आमचे कडेन मदत जाता ती गोरगरिबाक डे टू डे लायफाक तांकां जे डिफिकल्टी त्रास काडटा आनी ते आपले डे टू डे लायफ जगता तेच्या खातीर आमचो सदांच तांकां सपोर्ट आसतलो.